बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पास्का काळार आसां आनी पास्काचो काळ विशेष काळ कुरपेचो काळ जावन आसा. थोड्या दिसां आदीं आमी पास्का फेस्त आचरण केलें. ताचे उपरांत पास्काच्या आठवड्यांत आमी मुखार सरल्या आनी पास्काच्या दुसऱ्या आयतारा दैवीक काकुळतीचें फेस्त आमी आचरण केलें. आनी आतां ह्या दिसांनी मुखल्या साबार हफ्त्यांनी म्हणजे सरी सुमार 6 हफ्ते आमी तयाराय करन आसां. आमकां मुखार राखोन आसचें व्हडलें फेस्त जावन आसा पेंतेकोस्ताचें फेस्त आमकां बोवा पुरबायेचें. देखून ह्या दिसांनी आमी प्रत्येक तरान तयाराय करता पवित्र आत्म्या खातीर. पवित्र आत्म्या विशीं दिल्लेशें सडीत जाणा जावन इल्लें सडीत मागोवन त्या पवित्र आत्म्याच्या कुरपेक परत आमी ताणेवचें आशेवचें भोव जोगतें जावन आसा. जेजूय जिवन जावन सुमार 40 दीस शिसांक दिश्टी पडलो म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आमी वाचल्यार धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तका वचवर 1, 3 आनी 4 ओळ. Acts chapter 1, 3 and 4. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जालां म्हणून साबार रुजवत्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशयंत तांचे लागीं उलयलो. पळया मोगाळ भावनो भयणीनो, 40 दीस पुनर्जिवन जेजू शिसांक दिश्टी पडोवन तांकां घट करता. आनी उपरांत धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तका वचवर 1, 4 ओळ तो म्हणटा, एक फावटी सांगता मेळ्ळेल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरन वचनय म्हणून बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हूण ताणें तांकां ताकीद दिली. जेरुसलेमांतले भायर वचोंक नजो, बगार बापान बसयलेलें देणें म्हणजे पवित्र आत्म्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली, सांगलें. पवित्र आत्म्याक तयाराय करूंक सांगलें. देखून आमी ह्या दिसांनी भोव प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्याक तयाराय करया आनी पेंतेकोस्त दिसा परत एक फावटी आमी विशेश तरान पवित्र आत्म्याच्या कुरपेन भरच्याक आमकांच आमी आयतीं करया. देखून आयचो विशय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हांवें नियाळाक काडला पवित्र आत्मो कोण. हू इज होली स्पिरीट. पवित्र आत्मो कोण म्हणून आमी समजूंचें भोव गरजेचें. बायबलांत पवित्र आत्म्याच्या विशयांत आमी आयकता पवित्र आत्म्याक पिंतर आयला साबार रुपांनी, इन वेरियस फॉर्म्स. रुपां म्हळ्यार पवित्र आत्मो पारव्या रुपार, उज्या रुपार, उदकाच्या रुपार, वाऱ्याच्या रुपार, वा जर वा जिविताची जर अशे रुपार ताका पिंतर आयला. आनी अशें म्हणून विविध रुपांनी पवित्र आत्म्याक पिंतर आयला. देखून साबार फावटी आमी चिंतचें आसा पवित्र आत्मो एक सकत म्हणून. होली स्पिरीट इज पावर. पूण मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, पवित्र आत्मो सकत गी व्यक्ती. देखून पवित्र आत्मो कोण? पवित्र आत्मो सकत मनशाक सड आमी जाणा जाता निजाकी आमी समजुजे पवित्र आत्मो इज ए पर्सन, एक व्यक्ती म्हणून. मोगाळ भावनो भयणीनो, हांव एका रेतीरेक गेल्ल्या वेळार एका इगर्जेक एक भाव म्हाका मेळ्ळो. साबार रेतीर केल्लो भाव, साबार रेतिऱ्यो केल्लो भाव म्हाका मेळोन म्हणटा ताचो अनुभव तो सांगी लागलो, म्हजे कडेन वांटी लागलो. तो म्हणालो सुमार फावटी तो रेतिरेक गेला. एक 3-4 रेतिरेक गेल्ल्या वेळार हफ्त्याच्यो रेतिऱ्यो रावून ताणें रेतिऱ्यो केल्ल्यो. आनी तो म्हणटा रेतिरेच्या आखरेक पवित्र आत्म्याचें मागणें आसा, आमी म्हणटा अनॉयंटींग
वा पवित्र आत्म्याक परत आमी ताच्या कुरपे खातीर मागचें. आनी तो म्हणटा तसो अनुभव सांगून पयल्या रेतीरेक तो गेल्ल्या वेळार ताणें पवित्र आत्म्याक मागलें, म्हणजे पवित्र आत्मो खंडीत मेळ्ळा, पूण त्या कुरपेक नव्यान मागता आसतना ती कुरपा जिवी जावं आनी भावडतान पवित्र आत्म्याक उलो मारतना मागतना पवित्र आत्मो देंवन आयलो आनी तो म्हणटा तो सगळोच हूण जालो. आतां हो हूण जालो म्हणटा आनी ताका एक अनुभव जालो. बरें, पयल्या रेतीरेन जालें जाल्यार आतां दुसऱ्या रेतीरेक तो गेला आनी तो मागता पवित्र आत्म्याक, आनी पवित्र आत्म्याक भावडतान आपयता आसतना मागतना सगळ्या मनान काळजान तो म्हणटा आतां तो सगळोच थंड जालो. पयलें हूण जाल्लो आतां थंड जालो. आनी त्या तिसरें तो म्हणटा पवित्र आत्म्याक हांवें अशें मागलें आपयलें, फादर हांव हूण जाला थंड जाला, म्हजे सांगाता लागीं एकलो तरणाटो रावून आहलो, सांगाता आसुल्लो. हो काजारी मनीस हाका बायल भुरगीं आसात कुटाम, हो तरणाटो काजार जावना. आनी तो म्हणटा तरणाट्यांक थोडी बडी मागोवंक गुतना तांकां शिकयचे. आनी हो तरणाटो समा बरेंकर मागिना, पूण ताचे लागीं आसलो देखून ताणें हात धरून मागोवंक आसलें आनी ताणें असो हात धरून मागलें. हो हूण जाला थंड जाला तर हाका एक अनुभव जाय म्हणून तो तरणाटो हात सकयल करता, पूण हो वयर करता सोडना. तरणाटो सकयल हात करता आसतना हो ताचो हात धरून वयर करून मागता, मागोवन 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 पवित्र आत्म्याक आपयतना तो म्हणटा हो तरणाटो धरणेर पडलो. जांबरो मुगाळ बाबा आनी म्हणे असले अनुभव तुका आनी म्हाका जाल्यात, आनी असले सबार अनुभव आमी जोडल्यात. जांबरो खंय आमी रेतीरे गेल्ल्या वेळार वा आमच्या वैयक्तीक मागण्या मुखांतर वा आमच्या मागण्याच्या जिवितांत अनुभव ये, असले अनुभव आमी ना म्हणूंक जायना. जांबरो आमी पवित्र आत्म्याचें येणें वा ताची सकत वा ताका आमी मागता आसतना आमी हूण जाता वा थोडीं थंड जातात वा थोड्यांक एक शांत वारें वळिल्लें बरें जाता वा थोड्यांक सगळी कूड सगळी कामता वा थोडीं पवित्र आत्म्याची सकत विशेश जावन आसा ताची कृपा वा सकत देखून हो पवित्र आत्मो देंवन येता आसतना थोडीं जाणां मागण्याच्या वेळार पडटात. हाका इंग्लिशान म्हणटा स्लेईंग इन द स्पिरीट. पवित्र आत्म्याच्या मुखार कित्याक ताची सकत विशेश आनी आमची सकत ताचे मुखार कितेंच न्हय. देखून तो पवित्र आत्मो तुका भरतना ताच्या कृपेन सक्तेन when Holy Spirit envelops us we can lose our balance. म्हणजे आमी अशें पवित्र आत्मो आमकां कृपेन भरतना आमचें बळ सुकोवन आमी पडोवंक पुरो. विविध अनुभव आसले रेतीरेन जातात, तुमकांय जाल्यात आसतले खंडीत जावन, पूण हे अनुभव ते अनुभव जावन आसात. पूण अशें म्हणून पवित्र आत्मो सकत म्हणून चिंतचें सारकें न्ही. पवित्र आत्मो देखून सकत गी व्यक्ती. हू इज होली स्पिरीट? पवित्र आत्मो कोण? देखून पयल्यान पयलें आमी समजूचें, कित्याक पवित्र आत्म्या विशयी समजुनी भोव उणी आसा. पवित्र आत्म्या विशयंत सतमंत आमी काडल्यार आमच्या भावार्थाची उसारणी क्रीड सतमंतां सयत पवित्र आत्म्या विशयंत आपोस्तलाची सतमंतां काडल्यार तातूंत पवित्र आत्म्या विशयी इतलेंच सांगलां. सतमंता पवित्र आत्म्याक आय बिलीव इन द होली स्पिरीट तितलेंच. ताचे उपरांत कांय सडीत पवित्र आत्म्या विशयी सांगूंक ना. पूण बापा विशयंत जेजू विशयंत इल्लेशें चड आसा. देखून बापा विशयंत वा जेजू विशयंत त्रिंदादेच्या पयलो आनी दुसरो जन आमी इल्लें सडीत जाणा. पूण पवित्र आत्म्या विशयंत इल्लेशें उणेंच जाणा आसा म्हळ्यार सूख जावची ना. देखून पवित्र आत्म्या विशयंत समजूचें इल्लें सडीत ह्या दिसांनी गरजेचें. आमी पवित्र आत्म्याक आतां तयाराय करना सावन पेंतेकोस्ताक आमी आयतीं जाता. देखून पयल्यान पयलें पवित्र आत्मो म्हणटा आसतना तो व्यक्ती पर्सन म्हणून आमी समजूचें. होली स्पिरीट इज अ पर्सन. कित्याक आमी जाणा आमकां असो एक देव तेग जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मो. सो होली स्पिरीट इज द थर्ड पर्सन ऑफ द ट्रिनिटी.
पवित्र आत्मो त्रिएक देवाचो त्रिंदादीचो तिसरो जण म्हणून आमी समजूनचें भोव सोगतें. आनी पर्सन व्यक्ती म्हणटना ताका बोगणां आसात. होली स्पिरीट हॅज फिलिंग्स. कशें म्हाका आनी तुका, तुमकां आनी म्हाका बोगणां आसात. आमच्या बोगणां बरीच पवित्र आत्म्याकी तो व्यक्ती जाल्ल्यान ताका बोगणां आसात. हें आमी खंय पळयता? पवित्र पुस्तकांत सबार कडेन आमकां वाचूंक मेळटा. पवित्र आत्मो एक व्यक्ती वा ताका बोगणां आसात. दाखल्याक आयजाया 63:10. इजाया प्रवादीचो ग्रंथाचो 60 आनी 3 दावी वळ देवाचें उतर आमकां सांगता, पूण ती उपरां हाटली, पवित्र आत्म्याक तांणी दुखयलो. पवित्र आत्म्याक तांणी दुखयलो म्हणटा देवाचें उतर. एफेसकारांचें पत्र 4:30 वळ. एफेशियन्स 4:30. थंयसर देवाचें उतर आमकां स्पश्ट करता, देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मोन तुमी दुखय नाकात. देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मोन तुमी दुखय नाकात. म्हणजे मोगाळ भावनो भयणीनो, पवित्र आत्म्याक दुखता. पवित्र आत्म्याचें ताका बोगणां आसात, फिलिंग्स. देखून पवित्र आत्मो एक व्यक्ती. आनी दुसरें आनी एक बोगाप वा बोगणा विशयी आमी उलयता आसतना आमकां वाचूंक मेळटा. माथेवाचो वांजेलावस्वर 12:30 आनी 1 वळ. मॅथ्यू 12:31. जेजून म्हणलें, मनशांनी आदारलेल्या हर एक पातकाक आनी उसारलेल्या हर एक निंदेक बोगसाणे मेळात, पूण पवित्र आत्म्याच्या विरोध उसारलेले निंदेक बोगसाणेच ना. पवित्र आत्म्याचे विरोध उसारलेले निंदेक बोगसाणे ना. म्हळ्यार ब्लास्फेमी. पवित्र आत्म्याक निंदा करता, ताका निंदा जाता. आनी दुसऱ्यान आनी एक उतर आमी काडल्यार तिसऱ्यान हेब्रेवांचें पत्र 10:20 आनी 9 वळ. Hebrews 10:29. 20 आनी 9 वळ आमी वाचता. देवाचें उतर सांगता, स्पश्ट करता, देवाच्या पुताक खोटयलेल्याक आपणाक पवित्र केल्ल्या सोल्ल्याचें रगत कोयरा पास्ट म्हूण काडलेल्याक. आनी आतां आयकुया. आनी कुरपे देण्याच्या आत्म्याक अकमान केल्ल्याक कितली बोव कठीण शिक्षा मेळची ना. कुरपे देण्याच्या आत्म्याक अकमान केल्ल्याक कितली बोव कठीण शिक्षा. देखून अकमान करता हांव. पळया मोगाळ भावनो भयणीनो, पवित्र आत्मो एक व्यक्ती, पर्सन. ताका बोगणां आसात, ताका दुखोवयेत, ताका निंदा करियेत वा ताका अपमान करियेत. म्हणजे ताका दुखता, निंदा जाता, ताची अपमान जाता. देखून पवित्र आत्मो एक व्यक्ती, पर्सन म्हणून आमकां कळी जाता. आतां दुसऱ्यान पवित्र आत्मो व्यक्ती वा पर्सन एक त्रिएक देवाचो तिसरो जण म्हणून आमी समजतना पवित्र आत्मो कितें करता, ताची कामां कितें. What are the works of the Holy Spirit? ती कसलीं कृत्यां तो करता, तो वावुरता, कामां करता. दाखल्याक पयल्यान पयलें पवित्र आत्मो एक व्यक्ती वा पर्सन जाल्ल्यान कसलें काम करता. पयल्यान पयलें नेहेमिया प्रवादीचो ग्रंथावस्वर 9:20 वळ. नेहेमिया 9:20. देवाचें उतर म्हणटा, तांकां शिकोवन दिवच्याक तुवें तांकां एक बरो आत्मो दिलोय. तांकां शिकोवन दिवच्याक. आनी थंयच जुआंवचो वांजेलावस्वर 16:13 वळ. John 16:13. सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. आनी मुखार देवाचें उतर म्हणटा John 16:13, फुडें घडोवंक आसा त्यो संगती तुमकां कळयतलो. फुडें घडोवंक आसा त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो. म्हणजे उगडापें करता, ही रिव्हील्स. पळया, पवित्र आत्मो शिकयता, उगडापें करता. आनी दुसऱ्यान आनी कसलें काम करता.
जॉन 15:26. जो हांव सवांजला वसर 15, 20 आनी 16 देवाचे उतर म्हणटा, तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयांत साक्ष दितलो. जेजू म्हणटा म्हजे विशयांत साक्ष दितलो. टेस्टिफाय, टेस्टिमनी, साक्ष दिता. आनी तिसऱ्यान कसलें काम तो करता. रोमाकारांचे 15:8, 20 आनी 16. रोमन्स 8:26. तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर हस्कार सुस्कारांनी विनाती करता. होली स्पिरीट प्रेज फॉर अस इन ग्रोन्स बियॉन्ड वर्ड्स. उतरांनी उसारूंक जायना ते दळा तोच आत्मो, पवित्र आत्मो हस्कार सुस्कारांनी विनाती करता. पळया मग भावनो भयणीनो, पवित्र आत्मो एक व्यक्ती जावन आमचे खातीर आमचे सवय सांगता, मागता. आनी चवथें 1 Corinthians 12:11. कोरिंथकारांचे पयलें 12-11 ओळ. पूण ही सर देणी दिता एकलोच आनी तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्याक तो ती वांटून दिता. विविध देणी दिवचो पवित्र आत्मो तो कोणाक जाय तांकां एक एकल्याक ताच्या कुशे प्रकार वांटून दिता. डिस्ट्रिब्यूट्स, वांटता. पळया देखून पवित्र आत्मो सकत मनशाकी चड पवित्र आत्मो व्यक्ती, पर्सन. आनी व्यक्ती जावन ताका बोगना आसात आनी तो व्यक्ती जाल्ल्यान तो असली कामां करता. आमी म्हणटा, एका गितांत आमी गायता आराधन करता आसतना, तूं आमचो शिकोंदार, तूं आमचो बुजवंदार, तूं आमची घटाय, तूं आमचो देव, तूं आमचो शिकोंदार, तूं आमचो बुजवंदार, तूं आमची घटाय, तूं आमचो देव. देखून मोगाळ भावनो भयणीनो, पवित्र आत्मो कोण म्हणून आमी आज समजता. व्यक्ती आनी तो पर्सन. देखून पवित्र आत्म्याक आमी पळयना खरें. कित्याक देवाचें उतर समार्याच्या स्त्रीयेक जेजून म्हणलें, देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी सतान आनी आत्म्यान आराधन करी जाय. देव आत्मो. देखून वी कांट सी स्पिरीट. पूण तो आत्मो म्हणून ताका विसरूंक जायना. पूण तो व्यक्ती तो त्रिएक देवाचो तिसरो जण म्हूण समजोन ताचे थंय एक संबंध आसा करचो गरज. मोगाळ भावा आनी भयणी, देखून हो संबंध, ह्या संबंदा विशयांत हांव इल्लेशें मुखार उलयतां वा इल्लेशें आमी नियाळ्या. हो कसलो संबंद आमचो आनी ह्या संबंदांत आमी कशें आसाव, जियेताव वा संबंदांत कशें आमी वाडा जाय. देखून तो पवित्र आत्मो जन म्हणून समजोन आनी तो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळा. न्हय आमकां आज पवित्र आत्मो खंय आमी रितीर करता आसतना खंय मुलकी मेळ्ळो वा खंय पोट्टा खंय दुसऱ्या जाग्यार मेळ्ळो. नो, ही समजोनी समानय. पवित्र आत्मो म्हाका थंय मेळ्ळो, हांगा मेळ्ळो वा कोणीय म्हाका दिता, खंय वचून हांवें मोलाक घेवयेत. पवित्र आत्म्याक आमी मोलाक घेवंक जायना. आमी दुसरें खंयचेंय मोलाक घेवयेत, बट वी कांट बाय द होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्याक आमी खंय मोलाक, सिटी सेंटर, बिग बाजार वा मुलकी वा दुसरे कडेन खंय आमी वेता वा कोणाय व्यक्तीन जावन आमी पयशे वा लॉन्स दिवन मोलाक घेवंक जायना. कित्याक पवित्र आत्मो व्यक्ती त्रिएक देवाचो तिसरो जण तो आमचे थंय जियेता. आनी हो संबंध सुरू जाला केदळा, तो आमकां मेळ्ळा ऑलरेडी पवित्र स्नानांत पयले पवडी
फर्स्ट टायम आमकां पवित्र स्नान मेळटना आमी ल्हानशीं 30 वा 40 दीस आमच्या आवय बापायन आमकां देवळाक वा इगर्जेक व्हेल्लें आनी व्हरून आमकां सीद भितर व्हरूं ना आमकां भायर त्या दारवट्या लागीं ती उबी रावल्ली थंयसर एक याजक वा मनियारी पवित्र स्नान दिवचो येता आनी विचारता ह्या भुरग्याक तुमी कितें मागतात आनी ह्या भुरग्याक आमी पवित्र स्नान जायते बडी आमी पवित्र स्नान म्हणा पूण थंय 3 वा 4 जापी आसात आनी एक विशेष वा वर्ती जाप पवित्र स्नान वय आनी एक वर्ती जाप जावन आसा भावार्थ जेन्ना त्या भुरग्याक आवय बापय वा पदोन मदोन सांगाता मेळोन कोण थंय आसा त्या भुरग्याक भावार्थ मागतात त्या वेळी पवित्र आत्म्यान वस्सीकरण जाल्या त्या वेळी पवित्र आत्मो त्या भुरग्याचेर वा तुजेर वा म्हजेर पवित्र स्नानान पवित्र आत्म्यान आमचेर मोर घाल्या वी आर सील्ड बाय द होली स्पिरिट देखून रोमाकारांचे 15:5 ओळ म्हणटा रोमन्स 5:5 असलो बरोसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांत दराळ वतला आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवाचो मोग दराळ वतला देखून हो संबंध सुरू जाला हो मोगाचो बांद सुरू जाला आमचे मदें आनी देवा मदें आनी आज आमकां संबंध देवा थंय आसा तर पवित्र आत्म्या मुखांतर आसा देखून हो संबंध आमी सांबाळूंक आसा ह्या संबंधांत आमी मुखार वचूंक आसा ह्या संबंधांत आमी वाडोवंक आसा जियोंक आसा जेजूच्या जिवितांत आमी पळयल्यार जेजू सदांच पवित्र आत्म्या थंय एकवटून जियेलो ताच्या जिवितांत हांव थोडी घडीं सांगता जेजू पवित्र आत्म्या थंय एक संबंध वा एकवट आसा कारण जियेलो धाकल्याक बरी खबर हाडटा आसतना गाब्रिएल बडवो मोरी एक मेळोवंक येता आसतना एनन्सिएशन आमी म्हणटा लुकाचो 1:30 वा लूक 1:35 पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे जावन जल्मच्या भुरग्याक परमोन्नत देवाचो पूत म्हणटले पवित्र आत्म्या मुखार आमी जाणा जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभोवलो मोरयेच्या उदरी पवित्र आत्म्या मुखांतर वरवीं गर्भी संभोवलो देखून पवित्र आत्मो तशें थंय आसा आनी तो त्या एकवटान संबंधान जियेलो आतां बावतिस्म घेतना जेजू पवित्र स्नान घेतना मातेवचो 3:16 ओळ मॅथ्यू 3:16 जेजू स्नान घेवन उपरांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो देवाचो पवित्र आत्मो ताचेर येवन रावचो ताणें देखलो पळया जेजूच्या जिवितांत पवित्र आत्म्या कितली ताका गरज आशिल्ली आनी त्या संबंधान तो जियेलो तिसरें निमाणें आनी एक उल्लेख जेजूच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचो पात्र वा तो संबंध आतां जेजूक ताळणी येता आसतना 3 ताळण्यो आमी वाचता लुकाचो 4 पयली ओळ जेजू पवित्र आत्म्यान बरोवन योर्दान न्हंय तडी जावन पाटी परतल्ल्या फरा त्या आत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्याक गेलो आनी थंय ताका ताळण्यो आयल्यो वा सैतनान देवसरान ताका ताळ्ळें आनी तो ताळतना जेजू पवित्र आत्म्या सोवे आसुल्लो घट्ट आसुल्लो तो संबंध आसुल्लो देखून मोगाळ भावनो भयणीनो जर जेजूक पवित्र आत्म्याची गरज आसली तितली गरज आसली ह्या संवसारी तो आसतना तर आमकां तुमकां आनी म्हाका आज आमच्या क्रिस्ती जिवितांत पवित्र आत्म्याची मस्त गरज आसा देखून पवित्र आत्मो कोण व्यक्ती पर्सन आनी ताचे थंय आमचो संबंध सुरू जाला आनी ह्या संबंधान मुखार आमी वचा जाय वाडा जाय तर आमी कितें करया निमाणें अखेर करचे पयलें 3 संगती करया
तीन संगती आतां पवित्र आत्म्याक आमी तयाराय करता आसतना वा ताचे कृपेक आमी तान येवन आशे येवन आमी राखोवन आसतना आमी तयाराय करनासतना आमी अशें करया. पवित्र आत्म्याची आमकां गरज आसा म्हणून समजून पयलें लुका सवंजला वचोन 11:13 ओळ. लूक 11:13 देवाचे उतर म्हणटा, खोटे जावन आसुनूय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक देखून आमी मागचें गरज दिसपडतें पवित्र आत्म्याक मागी जाय. मोगाळ भावना भयण आमी सकट मागता आमकां आमच्या जिविताक दिसपडते जिविताक कुटुंबाक कितें जाय, भलायकी जाय, आमकां काम जाय, आमकां सुशेग जाय, शांती समाधान मस्त जाय, कुटुंबान जाय, जिवितान जाय वय. पण ताच्याकी चड आमी पवित्र आत्म्याक मागी जाय. पवित्र आत्म्याक मागून त्या कृपेन जियोवचे खातीर आस्क देखून आपणा लागीं मागतल्यांक धराळ मापान चड मापान पवित्र आत्मो मेळटा. म्हळ्यार त्या कृपेन आमी वाडटा देखून मागचें गरज दिसपडतें. दुसरें John chapter 14, 15 and 16. जो सवंजला वचर 14, 15 आनी 16 ओळ. देवाचे उतर म्हणटा, तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यार. तो वळ हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सुवें सदां काळ रावतलो. जेजून म्हळें, तुमी म्हजो मोग केल्यार जालें. आतां देवाचो मोग करून ताच्या उपादेश आमी पाळले जाल्यार आमकां जेजूचें मागणें लाभता. जेजून ऑलरेडी मागला. आमी देवाच्या मोगांत म्हणजे उपादेश पाळन आमी आसल्यार खंडीत आमी कृपेंत जियोंक वा पवित्र आत्म्यात आमी जियोवन वाडोवंक जाता. तें दुसरें. तिसरें 1 Thessalonians 5:19. तेसलोनिकांकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत वचोन 5:19 ओळ. देवाचे उतर म्हणटा, पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाका. डोंट रेसिस्ट द होली स्पिरीट ऑफ गॉड. पवित्र आत्म्याक आमी अडखळ घालिनाय म्हणजे आमी सदांच आमची मनां काळजां उक्तीं दवरूं जाय ताका आनी आमी मागी जाय आनी आमी मागोवन ताचे उपादेश पाळ मोगांत रावून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी एक बरी क्रिस्ती जिणी जियेवेत. देखून आयज नियाळ हांवें दिलो पवित्र आत्मो कोण, तो एक व्यक्ती आनी ताचे ते आमी संबंद आसा करून जिये जाय, वाडा जाय. जशें जेजू संवसारी आसतना ताका पवित्र आत्म्याची गरज आसली तर मोगाळ भावना भयणो हे दीस आमच्या तयारेचे जावं पवित्र आत्म्याक चड आनी चड मागचे, तान येवचे, आशेवचे आमचे ह्या संबंदाचे आनी ह्या संबंदान जियोवन आमी वाडचे. मागे आमी मोगळा समया अर्गां दिता वायच्या दिसा प्रत्येक तरान तुवें आमकां शिकयलें. पवित्र आत्मो कोण म्हणून आमकां समजयलें. पवित्र आत्मो एक व्यक्ती, एक देवाचो तिसरो जन आनी ताचे ते आमकां संबंद आसा. पवित्र ज्ञान आमकां आनी ह्या संबंदांत आमी आसून दिसपडतें मागोवन जिये जाय, वाडा जाय म्हूण तूं आशेताय. तर सुमे आमचेर आनी आमी सुमेसांचेर आमच्या कुटुंबांचेर आनी जांचे पासून आमी मागता प्रत्येक तरान कोण कश्टांत आसात, पिडेंत आसात, वायटांत आसात, संकश्टांत आसात, कोण सुम्या सुजेतावन संबंदांत भावार्थांत पयस गेल्यान तांची दया कर. त्या संबंदान तुवें दिल्ल्या त्या देण्यांतय त्या तुज्या मोगांतय पवित्र आत्म्यातय सुम्या सकणांनी पवित्र आत्म्याक वळखोन ताका आडखळ आडिनासतना जियोवन सुम्या कृपेंत वाडोवंक आनी एक बरें क्रिस्ती जिवीत जावन सुम्या तुका अर्गां दिवंक, महिमा दिवंक सुमेसांक फावो कर. हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सुम तुजे संगता श्रेयमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे गुसचे जेजू बगेवन मरे देवाश्मय आमाप्यांका ते विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळया. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक
जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या समा हांव वाचून सांगता. जल्मा दिवस आचरतात. एंजेलिन फरावो दुबई, रॉबर्ट मातेस अंधेरी, विनीता मिरांडा कुलशेखर हांकां सगळ्यांक जल्मा दिवसाचे शुभाशय आनी देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दीस आचरतात. अनिल आनी विनीता पिंटो कुलशेखर तांकांय अभिनंदन पाठयता. देवा गर्ग आनी होक लाभ दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, ऑझी आनी जेस्सी पेरेरा उद्यावर, क्रिस्टल आनी अविनाश बेंगलुरू, ग्रेशियन मेनेजस अंधेरी ईस्ट, पर्पेत डायस कारवार. आपल्या त्या पासून मिसिता बरे भलायके पासत. हिल्डा पिंटो मुंबई, कार्मिन सुजान्ना ग्लेन शावोन कोलासो बोरिवली. आनी आतां सरलेल्या मालगड्या पासून मिस, पुलगतीन आत्म्या पासून मिस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, पुलगतीन आत्म्या पासून मिस दिता शांती नोरोना कुवेट, देवादीन पॉल पिंटो मँगलोरू, सेरावो आनी फेर्नांडीस गेल्या कुटुंबांतल्या सरलेल्या मालगड्या पासून मिस दिता बर्नार्ड सेरावो पालघर, देवादीन लुसी मचाडो पेर्नाल, देवादीन निकोलस जोसेफ पेरेरा वाकोला, देवादीन नेल्सन कार्डोजा पारेल, देवादीन जॉर्ज मिनेजेस कांतावर, देवादीन जेरोम आनी जुलियाना सिक्वेरा कुलशेखर, देवादीन जुलियाना आनी जेरोम सिक्वेरा कुलशेखर, देवादीन ॲलिस डिसिल्वा मारोल मुंबई, देवादीन एंजेलिन कुट्टो मिरा रोड, देवादीन मार्क कोलासो बोरिवली. ह्या त्या सांगता आम्हा समेस्तांची त्या समा भोव पवित्र वेदीचेर आमी भक्तीपणी दवरया आनी हे मिसाचें बलिदान आमी भक्तीपणी भेटोवंक तयार जावया. प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या दैवीक गायन बुकांत. गीत संको ये 11 पान संको 23 पेज 23 ये 11. दरबारांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदांच गातां, काळजांत दिनवासा मोगाच्या स्पिरिता सोम्या आमकां एकवट आयला. दैवीक तुझ्या बळा सोम्या जिवीत तुला बैठा, दरबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदांच गातां, काळजांत दिनवासा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकपो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जिवंत क्रिस्तते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या सकाळच्या वक्ता आमी हांगासर ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या. जेजूचे बलिदान भेटोवंक, पवित्र बलिदान भेटोवंक. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता, गरजेन आसल्या त्या विधव्यांक तांची सेवा करचे खातीर थोड्या जंत्या तरणाट्यांक वेंचून काडटात. हाच तोच देव जिवन जालो जेजू म्हाका आनी तुका वेंचून काडटा, गरजेवंत असल्यांक सेवा दिवचे खातीर. सबार पावटी आमच्या समाजांत आसलेल्या गरजेवंताक
आमी आमची सवाद दिवंक आमी आमची कुमाव दिवंक पाटी सरल्या त्या देखून देवा लागचे आनी एकामेका लागचे बक्षणे मागया संगत आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तणाव सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासून बेगीन सदांच सांगवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्पदा देव आमची काकूत करून आनी आमच्या पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थया देव आमच्या बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलें आनी तुजी आपयलेले भुरगीं केले तर आमचे तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचे दयाची दिश्ट घाल जेजूचेर आमी दवरता बावर्त देखून खरी स्वतंत्रय आनी ससनाचे दायज करूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळ्या पयदांतल्यान एकवटांची येता आनी रोसवर चलयता ससनूच्या ससना आमेन धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप त्या दिसांनी शिसांचो संखो सडात वेतलो आसता ग्रेक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवां मदें मानाभेद उठलो दिसपट्टे सेवेंत आपल्या विधवींची लक्षा करिनात म्हणून ग्रेक उलयतले जुदेव भाव गुणगुणोवंक लागले देखून 12 जण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हळें आमी देवाचें उतर परगट करचें काम कुशीक लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची समानय देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानता तसले सांगातास पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेले 7 जण विंचून काडा हें काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामांत घशिता ही आलोचन सगळ्या जमतेक पसंत जाली तांणी ह्या 7 जाणांक विंचून काडले भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक फिलिपाक प्रोखोराक निकानोराक तिमोनाक पार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंत्योकाच्या निकलांक हांकां तांणी धर्मदूतां मुखार उबे केले धर्मदूतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले देवाचें उतर आतां विस्तारत गेलें जेरुसलेमांत आसलेल्या शिसांचो संख्यो वाडत आयलो आनी ह्या जागा मदल्या सबारांनी हो भावार्थ घेतलो देवाचें उतर हें श्लोक जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया नितीवंतानो सर्वेस्पराक उल्हासाचीं गितां गाया विधेय काळजाच्यांक असली स्तुती सोंपता विणी वाजोवन सर्वेस्परा वाखाणा 10 सरयांचे किन्नारेन ताका संगितां करा जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें सगळीं ताचीं कर्तृत्वां विस्वासीपणाची न्याय नितीचो सर्वेस्पर मोग करता ताच्या विस्वासी मोगान संवसार सगळो भरला जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त आसलेल्यांचेर आपल्या विस्वासी मोगाचेर बरवसतेल्यांचेर जतनेन नदर घालता तोच तांकां मरणांतली निवारता आनी दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाठयता जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया उद्गार हालेलुया
आमकां संवसाराचो रचणार क्रिस्त जिवन जालो आनी अख्ख्या मनशा कुळाचो तो सोडवणदार जालो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. भगवंत जुवांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवळ सांज जातस जेजूचे शिस दर्या कडेन देंवून गेले. मशवार सोडून दर्याच्या पेले तडीर असलेल्या कफरनावा कुशीन ते वेताले. तितल्या भितर काळोख जाल्लो आनी जेजू ते दोळी ते असलेले थंय पाटी पावोंक नातिल्लो. तितल्यार एक निबोर वारें वाळूंक सुरू जालें आनी दर्यो उसांबोळ जालो. सोडून 3 वा 4 मैलां ते थांडून पयस पावलेले जायत. तेदवा दर्याचेर चलत मच्छव्याक लागीं सरतल्या जेजूक तांणी देखलो. ते भियान खांपले. जेजून तांकां सांगलें, भिये नाकात, हांव तो. ते दाडा ते ताका मच्छव्यार घेवचार आसले, पूण मसवो तक्षणच तांणी पावोंक जाय त्या तडीक वचून लागलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. पुन्हा जिवंत जालो जेजू आमकां आमच्या कश्टांनी आमच्या संकश्टांनी संग दिता, आमकां रक्षण दिता. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजारांत आमी आयकलें सांज जातच जेजूचे सीस एका माचवार बसून दर्याच्या पेल्या तडयेर ते वेतात आनी जेजू दोंगरा वयर आसा. दोंगरा वयर रावून मागणें करनासता. शीस दर्या मुखार मुखार वयता आसतना तें वालता वारें. दर्यो उसमल जाता. शीस कश्टांत सांबाळटात. मागण्यार आसलो जेजू आपणाची दिश्ट वेता आपणा शिसांतीं. आपणे शीस कश्टां म्हण समजता तक्षणच दोंगरांतल्यान सकयल देंवून येता आनी उदकाचे चलोवन आपल्या शिसांतीं येता. तांच्या कश्टांत तो संगात दिता, तांकां तो सांबाळटा, तांकां तो रक्षण दिता. आनी तो सांगता, भिये नाकात, हांवूच तो. आमच्या दिसभर जिवनांत पुन्हा जिवन जालो जेजू आमच्या कश्टांच्या वेळार, आमच्या पिडेशिडेच्या वेळार आमकां सांबाळटा, आमकां रक्षण तो दिता. आमी कोरोना म्हणल्या व्हायरसाच्या त्या खरगाच्या काळार आसा. संवसार सगळो कश्टार आसा. जायतो लोक ह्या पिडेक वळख जाला. जायतो लोक आयज जिवंत आसा आनी जायतो लोक मरण पावला. उदकाचेर चलिल्लो जेजू, वारें वादळ थंड केल्लो जेजू ह्या कोरोना म्हणल्या व्हायरसाचेर जैत करूंक शकतलो. आमकां तो राखतलो. येदोस्तानी आमकां राखला, सांबाळला आनी रक्षण दिलां आनी मुखार तोच करतलो. ह्या सुपातींनी आमची चिंतूंक देवाची कृपा मागून घेवया. आमीन. बेटोवण्याचें गीत D 10 542 पेज 42 D 10.
तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या हरसिता विस्ना रंगाळ उतरांनी तुका वंदिता संतोष बोरीत काळजांनी खाणी खाण दिता उल्हास बोरीत गितांनी ओपून ती दिता की सोमिया मोगान तूं घे आमी दिवची खानीक तूं घे आशीर्वाद घालद येन तूं घे तिचे सोवे आमकां तूं घे म्हज्या भावान आनी भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्पजा देवा बापाक मानता तसली जावन म्हूण मागात हे आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही तेणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता ती देणे वरवीं आमी तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान सांगून निर्मी हे मागता हांव तुज्या पदा जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे असो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळीन तुका आमी वखाणूंक फावो हो कायदो नितीसन आमच्या फायद्याचो पूण आदी घेवन ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकांनी वर्त्या धाबाच्यान आमी करची कित्याक जिचल आमची पासकांची पाळी तोच तो तुळब निरा प्रती मेंढरो संसारचे पाप करता तो आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुन्हा जीवन जावन नवे जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादान उल्हास तो सगळो संसार आनी सर्गीचो दरबार निरंतर गायता तुजे मुखार दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हणून मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कस म्हणून ससूंक आदी ताणें उंडो घेतलो तुका 3 वासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी खून तुमचे पसत समर्पणची त्याच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान 3 वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांटले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी ससनी कराचे हे रगत पातकांचे बक्षण मेलच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत वरवतले हे म्हज्या उडासा करात
Bawa tersebut pergi tu yang Suami Yesus melo, Yesus jiwan zala, Yesus no biangnya tolong, Yesus no biangnya tolong. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्ती पुनवार उदास करता आणि हो जिविताचो उणण शिरूंची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलो देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आनी रगत तर आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तरलेल्या तुज्या पयसभर उदास कर फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पेटा पावल सल्डान आमच्या गोली बापा आणि सगळे येजकी वर्गा बराबर तिका प्रितमोगान वाडाय पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सुंदर मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगत मेल्यान समेस्तांक तुजे परजळ मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांचे दाय कर म्हूण मागता आमकां मेळी देवाची माये संगाती सांज तुजो पती भगवंत धर्मंत आनी सर्व काळी सा आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ नाडमेंट तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगात तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरुवातीची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकेले प्रार्थना तीर घेऊन म्हणूया आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे सर्वेस्पुरा सैर वायटांतले आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरुंदर जेजू क्रिस्त येणे बरोवशा आतरितले आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पत्नींतले सुडय आनी सर आकांतांतले वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मंताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसभेच्या बाबतीची दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान संभाळ तूं जियेताय आनी रस उरसलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं तुमच्या सोवे आसो मोग आसूं आनी एकवटा सुगुर्त जावन एकामेका शांती दियात देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये पाप करतले आमकां शांती दी हे देवाचे शैले संसार जे पाप करता ती शैलेच्या जीवन आपल्यान ती सुभागी सुमिया तुमचे प्रेमचे म्हाका फावना म्हाका भलायकी मेळटली तूं सोम्या बोरवोसो तूं सोम्या भद्राश्रो रक्षक तूं धैर्य दिवसो चिन्ये जुजान जय दिवसो
अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू Mogala Jesu, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत tu bo povis sacramentante, खरंच हजार आसा म्हूण हांव पात येता Koros Hazarasai Muna Patieta, हांव सर वस्त प्रास Hausa Rustu Pras, तुजो चड मोग करता Tuzo Sard Mokarta, आनी तुका म्हज्या आत्म्या घेवंक आशेता आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंत घेवंक आसाद्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये ओत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ती संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन कितेंच हांवें जेजू तुजें तावन केदीकच हांवें वेगळ्याच सांग म्हाका सोडी नाका वेगळेसा जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा ह्या संवसारांत आमी जेजूचे मासन रगत घेतला ताणें आपले उगडासाक हे संस्काराले जेवण आमी घेतला म्हण फरमायला. हो ह्या पोसना वरवीं आमच्या खालसांनी प्रीत मोगान वाडून म्हूण कालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता जेजूचे नांवी. आमेन. कोरोना पिड्या वरवीं केस्त जाल्या पासून मागणी सर पदवीदार आनी काकुद्दच्या देवान तो सगळ्यांनी सर रोशनाचो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी मागता ती मागणी आयक. पिड्या बेगीन स्नान कर, पिड्या लागल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक गोंद कर. सद वावरांत आसान त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक वेगळीच वकाल सोडून काडीशी जावं. सरकारान आनी भलायकेच्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर सुक्ती मेळटा काडीशी तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे असो आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयान क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धरता. आलेलुया आलेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. निर्गमन गीत खे 4 सम्याक दिनवर्षा बुकांत गीत पानसंको 270 आणि 8 पेज 278. सर्गाचे रान्ये उल्हास पाव. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचे रान्ये उल्हास पाव. हालेलुया. आपणे सांगलेले परी जीवन जगला. हालेलुया. आपणे सांगलेले परी जीवन जगला. हालेलुया. सर्गाचे रान्ये उल्हास पाव. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचे रान्ये उल्हास पाव. हालेलुया. मोगाळ पोता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिवा आमकां. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.